मोरा हो आमचो प्रेसिडेंट या युनियनचो. आम्ही खूपदा पळयलां की एक जे इंडोकून सुरवात केली एम्प्लॉयमेंटूच भायल्या लोकांक दिवप. आतां हाजें परतें एग्जाम्पल आनी दुसऱ्या भशेन उलटें एग्जाम्पल म्हळ्यार कितें की गोंयांत जे लोक आहात गोंयच्या फॅक्टरीन काम करतात तांकां काडून उडोवप आनी हैदराबादचे लोक हाडून गोंयांत फॅक्टरीत उडोवप हैदराबादच्या मनशांक. हें असलें कित्याक जाता? बिकॉज हो सरकार आसा म्हणूनच लोकांक खबर ना. पीपल डोंट फील दॅट दीस गव्हर्मेंट इज द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. नाजाल्यार तूं सांग गोंयचो एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैदराबादाक वता हैदराबादच्या लोकांक भायर उडयता आनी गोंयकारांक भितर घेता अशें जावंक शकता? तें जर जावंक शकना जाल्यार आमी हें जावं कशें करतात? एंड एज अ रिजनल पार्टी एंड एज एन इलेक्टेड पिपल्स रिप्रेझेंटेटीव म्हाका दिसता हें गोंयकारांचेर अन्याय. हांव मंत्री बाबूश मनसरादा कडेन उलयल्लो आहा आनी लेबर कमिशनर लॅरिन्सन मार्टिना कडेन. तांकां एक आठवड्याची मुदत दिल्ली आहा तुमी कितें तें करा म्हणून. जर ते करना जाल्यार आमची पॉलिटिकल पार्टी वी वील स्टार्ट डुईंग समथींग अनकन्वेन्शनल बाय वीच दे वील कम टू नो वॉट गोवन्स आर. जेन्ना गोंयकार उठता तेन्ना कितें जाता तें आमकां तांकां दाखोवचें पडटलें. क्लियर कट हांव सरकाराक वॉर्निंग दिता अशें जर गोंयकारांचेर अन्याय सगळ्या कडेन जावपाक लागलो आनी इट इज रॅम्पंट नाव डेज अशें जर चलपाक लागलें जाल्यार वी वील हॅव टू डू समथींग. वी वील हॅव टू टेक द लॉ इन टू अवर हँड्स. If the government cannot see that law is followed, and if the law is toothless, then the government needs to amend the law. And how to amend the law, I think Comrade Christopher Fonseca will advise the government. I'll also meet with the minister and the concerned people with him to see that we get justice. Goan workers get justice in Goa. गोंयकारांक गोंयांत न्याय मेळूंकूच जाय आनी हो मेळपा खातीर आमी आमचें कर्तव्य जाता ताचे खातीर आमी झगडूंक जाय आनी आमी आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय.